advogat Carlos Pereira आनी हांवें एक स्टार एलिक्यूट घाल्लो ऑन मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. गोंयचे जनतेक खबर आसा की मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टान गोंयच्या सरकाराक 36.99% रेव्हेन्यू ग्रॉस रेव्हेन्यू मेळपाचो आशिल्लो मे 31 तारखेच्यान. एक कॅबिनेट डिसिजन घेवन हो मे 31 तारखेचो पिरियड तांणी 7 डिसेंबर 2024 मेरेन मेळ्ळो आहा. हो जो एक्सटेंशन तांकां दिला, हे एक्सटेंशनाचे जर कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार सरकार 207 कोटी रुपया लॉस जाता. ह्या कशें तें हांवें एसेंब्लीन आज क्वेश्चनाच्या टायमार सरकाराक दाखोवन दिल्लें. मुखेलमंत्र्यान सुशेगाद सांगलें की ताका तें कांयच खबर ना कितलो पयसो लॉस जाला. ताजे कॅबिनेट डिसिजना खातीर गोंयचे सरकाराक आनी गोंयचे जनतेक 207 कोटी रुपया लॉस जाल्ले आहा. आनी हांवें ताका हेंय सांगलें की तूं असो एकूच मुखेलमंत्री आसतलो वो तुमचें कॅबिनेट एकूच अशें कॅबिनेट आसतलें देशान जें एक कॅबिनेट डिसिजन घेवन सरकाराक लॉस करता. नॉर्मली कॅबिनेट डिसिजनां घेवन आमी टॅक्स वाडयतात पूण सरकाराक फायदो करतात. सरकाराक लॉस करपाचें कॅबिनेट आनी कॅबिनेट डिसिजनां घेवपी हो गोंयचो सरकार, एकमेव सरकार देशान आसतलो हें ताका हांवें सांगलें. आनी ताणें तें कशें न्ही तें सांगपाक ट्राय करूंक ना. तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की ना जाल्यार आमी झगडटात बिगडटात. आज आमी झगडले ना. कित्याक झगडूंक ना? कित्याक तें डडडीत क्लियर जालें थंय की सरकाराक कांयच पडूंक ना. सरकाराक GMR म्हणटा तो घर जावंय जाल्लो आहा. घर जावंय हो घर जावंय कित्याक म्हणटा हांव? पयलें म्हणल्यार आमी इश्यू काडिल्लो ग्रीन बेल्टाचो. ग्रीन बेल्ट म्हणटा तें एक तातूंत एक सेक्शन आहा, कंडिशन नंबर 7 ऑफ एडेंडम टू द EC इश्यूड ऑन 13/3/2020. तातूंत अशें म्हणटात की ग्रीन बेल्ट शॅल बी डिव्हलप्ड इन एन एरिया एज प्रोवायडेड इन प्रोजेक्ट डिटेल्स विथ नेटिव्ह ट्री स्पिसीज इन अकॉर्डन्स विथ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक जेन्ना आमी RTI घाली, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सांगलें आमकां हें कांयच खबर ना म्हणून. मागीर आमी सिव्हील एविएशनाक घाली. सिव्हील एविएशनान आन्सर भलतेंच दिलें की 55,000 झाडां तांणी रोयलीं. खंय रोयलीं? सांखळे रोयलीं, दिवचले रोयलीं, पूण मोपा रोवंक ना. सो पळय कशें दिशाभूल करपाक सरकार भायर वता तो. आनी जेन्ना आमी प्रश्न केलो तेन्ना मुखेलमंत्री बिंदास सांगता की हो ग्रीन बेल्ट म्हणटा तो तांणी रोवंकूच ना आनी ते आतां फुडें रोयतले म्हणून. पूण एअरपोर्ट सुरवात जालो. एअरपोर्ट केन्ना सुरवात जालो? एज पर द डेटा डिसेंबर 2022 एअरपोर्ट सुरवात जाल्लो आहा. आनीक 5 जानेवारी 2023 पयली इंडिगो फ्लायट ह्या एअरपोर्टार वयल्यान गेली. आतां 1.5 वर्स जालें. 1.5 वर्स जालें मरे. 1.5 वर्स जावन गेलें. 1.5 वर्स जावन गेलें. तांणी कंडिशन सुप्रीम कोर्टान घाल्लें तें वायलेट केल्लें आहा. आनी तें वायलेट केलें म्हणून तूं एक्शन कितें घेतलो म्हणल्यार तो कांय एक्शनाचेर उलयना. तो म्हणटा नेरी तें पळयतलें. हांवें ताका सांगिल्लें आहा की आमी जे जॉयंटली क्वेश्चन घाल्या आमी तें आतां मॉनिटर करता म्हणून. नेरी गेली तें लायक तुजी, आमकां तें पडूंकूच ना. जर तुजें कंडिशन वायलेट केलां जाल्यार आमी चीफ जस्टीस इंडियाक बरयतले की हो आमचो एअरपोर्ट जे एअरपोर्टा खातीर सारकें सगळे ऑल सायड गव्हर्मेंट इज बेंडिंग बॅकवर्ड्स टू अकोमोडेट देम. हो एअरपोर्ट हें स्कॅम म्हणून. आनी हे डडडीत तो प्रूफ करता. ह्या एअरपोर्टान 2024-2025 वर्साक लँडर्सांक फिगर दिल्लें आहा GMRन की ते 960 कोटी रुपया जोडपाचे आहा. 960 कोटी रुपया म्हळ्यार सरकाराचो शेअर ह्या 7 म्हयन्या खातीर 207 कोटी रुपया जाता. हे फिगर ताका विचारल्यार तो म्हणटा आपल्याक खबर ना कितले फिगर. सो कितेंच आन्सर दिवपाक तयार ना. 33% ग्रीन बेल्ट जो रोवपाक जाय ताजो टोटल एरिया जाता 693 एकर्स. 1 एकर म्हळ्यार 4,000 स्क्वेअर मिटर. सरकारान 2,100 एकर एक्वायर केले शेतकारांचे आनी गरीब जनतेची जमीन. लोकांक पेडणेच्या लोकांक अजून मेरेन पयशे मेळूंक ना, तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळूंक ना. पूण पेडणेच्या लोकांक कॉम्पेन्सेशन मेळूंक ना पूण GMR जोडपाक लागले थंय. आनी GMR जोडूंक लागून पसून सरकार सुशेगाद आहा. सरकाराक कितें इतलें तांचें पडटा तें आमकां कळना. सरकाराक आपलो रेव्हेन्यू शेअर कितलो आसतलो तो पसून तांकां खबर ना. ते म्हणटा आमी आतां बसतले आनी तांचे कडेन समजून घेतले. अरे अशें जावंक शकता? तुका जर हांव देयत आहा पयशे, तुका खबर आसचें ना हांव तुका कितले दिवपाचें आहा ते?
खंयच्याय मनशाक खबर आसता मरे, तूं जर भाटकार आनी तुका जर म्हळ्यार 36.99% येवपाचें आहा जाल्यार 36.99% तुका कितले आसतले, मायजोमेन कितले आसतले, एप्रॉक्सिमेट कितले आसतले, जवळ जवळ कितें आसतलें हें तरी कळपाक जाय न्हय. तें तांकां खबर वचूना. म्हळ्यार तांकां हे गोंयचे सरकाराक गोंयचे पडूंक ना, गोंयचे जनतेचे पयशांचे पडूंक ना. हो एक ट्रान्झॅक्शनल गव्हर्मेंट जाल्लो आहा, कितें ते आपल्या भितर प्रायवेट डिली मारीत आहात आनी सरकाराक हे लॉस करीत आहात. एक ताका प्रश्न केला आमी, GMRक तूं 7 म्हयने जे माफी केल्या म्हळ्यार रेव्हेन्यू हॉलिडे जी दिल्या ही कित्या खातीर दिल्या काय म्हणून. तो म्हणटा पॅन्डेमिका खातीर आनी कोर्ट केस आशिल्ली म्हणून. कॅबिनेट नोट जो आहा, जो कॅबिनेट नोटान 7 म्हयने तांकां रिलीफ दिवपाचें केलां, त्या कॅबिनेट नोटान बरयल्लें आहा की 20 दीस एअरपोर्ट बंद नाशिल्लो. सो 20 दीस एअरपोर्ट बंद नाशिल्लो आनी तुमी ताका 207 कोटी फायदो करतात. आनी गोंयची जनता, कितलीच जनता जे लॉकडावनान त्रासांत पडली त्या लोकांक कोणें तुमी फायदो वचून फारीक करूं ना मरे. जे लोक मेले, कोवीड जावन मेले, तांचे फॅमिलीक वचून पयशे दिवंक ना मरे. सो इतलें GMRक दिवपाक हें कितें आनी कित्याक हें इतलें तांकां इंट्रस्ट आहा हो इशू कळपाक डिफिकल्ट. पूण एक सिद्ध जाता की हो सरकार गोंय विकूंक काडला आनी हो सरकाराक आमी गोंय विकूंक दिवचें ना. हाजे फुडें आमी वी वील बी द वॉचडॉग्स, वी वील हॅव टू मॉनिटर ऑल दीस. हें हांवें प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिसाक बरयलेलें आनी थंयच्यानूय म्हाका हें आयलां, कितें आयलां, चीफ सेक्रेटरी केपें हें आयिल्लें आहा, कालूच आयलां, प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिसाक बरयलेलें आनी 4 जुलैक आयलां की हाजेर एक्शन दिवची, सरकाराक लॉस जाता ताजेर. हें हांवें ऑनलायन ताजेर काडलें, फायनान्शियल ऑडीट जावचो न्हय, प्रायम मिनिस्टराक लेटर बरयलें. सो ताजें हें आयिल्लें आहा आमकां. एक अंदाधुंदी मेजर चालू आहा आनी बरें बिंदास एसेंब्लीन उबे रावन सांगता कसलेंच लॉस जावंक ना, सगळें कन्सेशन एग्रिमेंटा बरोबर भशेन आमी केलां. अरे सगळें कन्सेशन एग्रिमेंटा भशेन केलां जाल्यार कॅबिनेट डिसिजन कित्याक घेतलें एमेंड करपाक. सो ते जाणा की गोंयची जनता पिशी, गोंयचे जनतेक फायनल एस्पेक्ट कळचें ना. हांव गोंयचे जनतेक एकूच सांगूंक सोदतां की तुमकां तुमचें पाकीट मारीत आहा सरकार. सरकार तुमचें पाकीट मारता. जे पयशे तुमचे बोल्सांत वचूंक जाय आशिल्ले हे आमचे गोंयचे जनतेचे पयशे, सरकार पाकीट मार जाल्ला, हें सिद्ध जाल्लें आहा. आनी ताजे इम्प्लिकेशन्स कितें आसात. एक एअरपोर्ट तूं सुरवात करता आनी कंडिशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट तूं वायलेट करता, ताजें इम्प्लिकेशन कितें आसूंक शकता तें म्हाका काल्लो सुद्दां सांगतो. एक प्रश्न आमचो ते स्टार्ट क्वेश्चनाचो अबाउट ग्रीन बेल्ट. आनी ग्रीन बेल्ट हांवें चाललें तेन्ना तुवें पळयलें की हांवें दाखयलें आन्सर एज पर एनेक्शर म्हणून. हांवें एनेक्शर दाखयलें तेन्ना ते म्हणटात वील बी डन म्हणून कांय केलें ना. कित्याक एज पर सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन्स, सुप्रीम कोर्टान पॅराग्राफ 7 EC कंडिशन कॉपी आनी पेस्ट केलें, डायरेक्टली इन घायलें आनी तें हांवें वाचलें. आनी एअरपोर्टा भोंवतणी झाड रोवपा जाय कंपल्सरी, कबूल. कित्याक ते ग्रीनरी मेंटेन करपाक. बिकॉज रिमेंबर वन थिंग, फ्लायट बर्निंग ऑफ ऑक्सिजन जाता. सो इट डिप्लीट्स युअर ऑक्सिजन लेवल्स अँड कॉजीस प्रॉब्लम्स फॉर दी नेबरिंग. तूं पळय केन्ना शेत पासून सायडीन आहा जाल्यार हूंय अरावंड एअरपोर्ट ते लासून वयतात. सॅटिस्फायड नथींग ग्रोज. हांव कित्याक म्हाका एक आमचो दुबाव आसा, हे दाखोवपा सोदनात ते झाड रोयले ते लासून वयतले. तेंक खबर आसा कितें जातलें तें इफेक्ट. दीस टर्बायन बर्निंग, टर्बायन फ्युअल which gets burnt has environmental disaster effects. That is why Supreme Court and the EC condition which was imported by Supreme Court in the judgment clearly requires this from an environment point of view. It's not for greenery, not for beauty, not for getting birds. Birds will be dangerous for aircraft. They have said also non-bird species of trees. So आता the moment they have this, then you will have it. कित्याक आतां रोयलो जाल्यार 4 वर्स फाटीं एटलीस्ट एक बुश व्हडलो जावपाचो. आतां तूं रोयतलो, I don't think कांय कितें क्वेश्चन ना. That is why we have decided we will examine these papers and we will think of the next course of action. First is legally even challenge the decision of the government to give this tax revenue holiday to GMR, whether justified or not justified. And other thing is non-compliance with the Supreme Court direction, guidelines नहीं थे, directions. देखो I'm पहले तेगे वाचला, directions म्हणा हाते, it's not guidelines. Please understand, guidelines may or may not be followed.
but directions must mandatorily be followed. And when they come in a judgment, there's no escape from it. विजय बाब, हे पळय जर गव्हर्मेंट कॅसिनो मागीर GMR कोल सेस घेवपाक रिलॅक्सेशन बारीक गोंयकारांक पळय, काय केन्नाय तूं पळयता जेन्ना मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसलो, ₹1 तो सोडनासलो सरकाराक जो येवपाचो आहा तो. आतां सरकार पयशे येवपाचे माफ करता, हे कशें कळना म्हाका. आनी लोन घेता त्या सायडीन. अरे तुजें पयलें कंडिशन बरें ना म्हणून तूं कर्ज घेता. कर्ज जर तुका कमी घेवंक जाय जाल्यार हे पयशे तुवें रिकवर करूंक जाय. जाल्यार तूं लॉस कशें करून घेता. म्हळ्यार हांकां पडूनच वचूंक ना सरकाराचें, हांकां पडलां आपलें. कळ्ळें तुका न्ही. हे क्लियर कट कळटा मरे. सरकार आपल्या खातीर लॉस कित्याक करून घेता. तुम्ही खंयच्याय कॅबिनेट मिनिस्टराक विचारात, कितें हें कॅबिनेट डिसिजन हें. तुमकां बाबा हातून कितें फायदो जालो. गोंयचे जनतेक लॉस करून तुमचें बरें कितें जालें. तुमकां फुकट विमानान भोंवडायता. हे दिसान ते प्रायवेट एअरक्राफ्ट घेवन भोंवता. ते एअरक्राफ्ट कोणाली तुमकां तांणी तुमकां फुकट भोंवडावपाची अशें पासय करपाची म्हणून कितें केलां, तसलो कितें अरेंजमेंट आसा. विचारा मरे तुमी नाका. हे सिरियस इश्यू हो. आनी हो इश्यू तुका सांगता, हो इश्यू हांकां त्रासान उडोवंक शकता. हो जर आनी आमी एस्केलेट करतलेच. कित्याक कंडिशन EC जर विड्रॉ जाली, वायलेशन ऑफ दॅट कंडिशन इज वॉट, EC विल बी विड्रॉन. इफ EC इज विड्रॉन, वॉट विल हॅपन. सेकंड फेज म्हणटी जावची ना. जे आतां व्हडले व्हडले ते फुडले जे उलयतात पळय, सिटी सायड डेव्हलपमेंट आनी आमी हांगाच्यान एक्सपोर्ट करतले, एक्सपोर्ट हब जातलो, सगळें बंद जातलें. गोंयचा इट इज एन एडेंडम टू द EC. कळ्ळें तुका न्ही. सो इट्स अ सिरियस इश्यू. दीस इज नॉट एन इश्यू बाय वीच यू कॅन जस्ट फूल अराउंड विथ. मोपाचे जेन्ना तुमी इतले उलयता तेन्ना लोकल आनी उठाव करपा जाय. अरे लोकल कशें करतले. हे जे कोंकणीकाच मॅटर आहा पळय, हें तुमकां पासून समजूंक ना. लोकलांक बावड्यांक कशें कळटलें. लोकल सादे आहा ते स्थानीक लोक. तांकां बावड्यांक तांचे पयशे, तांची जमीन गेल्ली ताजे पयशे मेळूंक ना. पयशे सोड, ते म्हणटा आमकां एटलिस्ट एक सर्टिफिकेट दी, लँड लुजर सर्टिफिकेट म्हणून. तें दिता म्हणून तो उतर दिना. आनी त्या सायडीन GMR जोडपाक लागले. GMRन आपल्या लँडरांक सांगलें की 960 कोटी रुपया हे वर्सान आमी जोडटले म्हणून. बरें, हे फोट आसूंक शकता. ताणें लोन घेतला मरे तांचे कडेन. ते लिस्टेड कंपनी ती. हे फिगर आर इन द पब्लीक डोमेन. मागीर हाजो अर्थ कितें. हे 960 कोटींतले 36.69% तुजे. कितले जाले ते 207 कोटी जाले. 207 कोटी तूं लॉस कशें करून घेता 7 म्हयन्यांत. सादें गणीत मरे ते. हांवें तूं म्हणटलो हांवें ती कित्याक परस्यू केलें ना काय म्हाका थोडे मिनिस्टर विचारता. तूं आतां थंड सो रावलो मरे. थंड रावपाचेंच पडलें न्ही. तो सगळे एडमीट जाता मरे. सगळे एडमीट जालो. आनी पयलीं कितें एडमीट जालो की कितले लॉस जाता आमकां तें खबर ना. कॅबिनेट डिसिजन कित्याक घेतलें. हांवें म्हणलें 20 दीस बंद पडला म्हणून तुजो कॅबिनेट नोट म्हणटा. ताणें म्हाका विचारपाचें तूं कोण रे सांग कॅबिनेट नोट. तूं कॅबिनेट मिनिस्टर. पूण ताका पूर्ण खात्री आहा म्हजे कडेन कॅबिनेट नोट आहा म्हणटा. तितलेंच न्ही, तुमी वचून मातशें गुगल करा. कॅबिनेट जावचे पयलीं हांवें सांगलां की कॅबिनेट असो असो नोट जाला म्हणून. आनी प्रायवेट पार्टी टायप करता म्हणून, गव्हर्मेंट टायप करना म्हणून. कॅबिनेट नोट भायर टायप जाता म्हणून. आनी हें लेटर प्रायम मिनिस्टराक आमी बरयलां बिफोर द इन्सिडंट, बिफोर द कॅबिनेट डिसिजन, नॉट आफ्टर्स. इतल्या लेवलाचेर सेटिंग फूल सारकें ओपन उघड मरे. ते आज असेंब्लीन सांगलें न्ही ताणें. असेंब्लीन ताणें सांगलें की आपल्याक जे कितें पयशे येवंक जाय ते आपल्याक खबर ना कितले ते. अशें जावंक शकता. तो हिशोब घेवना. अरे हिशोब तुका कितले येवंक जाय तुका पयलीं कळोवंक जाय मरे. भाटकार तूं मरतो. ताका येवपाक जाय गव्हर्मेंटाक रे. ऑफकोर्स ताका मेळपाचें आहा तें कितें तें म्हाका खबर ना. तें तुमी सोदा. आतां तुजें म्हणणें गव्हर्मेंट चलयता ते कॉर्पोरेटर चलयता ना. गव्हर्मेंट आपले गव्हर्मेंटूच गव्हर्मेंटाक चोरता. गव्हर्मेंट चलोवप म्हणल्यार कितें. पयशे कोणाचे. गोंयचे जनतेचे. गोंयचे जनतेचो पाकीटमार गव्हर्मेंट करता. गव्हर्मेंटूच गोंयचे जनतेक लुटता. हें आज उघड जाता न्ही. नाल्यार कशें तें सांग म्हाका तूं. हाजेर डिबेट करुया. हाफ एन आवर डिस्कशन सांगून दिता न्ही. आसा तांकां गट जाल्यार करुया. हांव घालता फाल्यां परते. आमी सगळे घालतात की हाफ एन आवर डिस्कशन हाजेर जावचें म्हणून. इतलेंच न्ही. तुमी विचारा मोपा 10:30 वरांचेर बंद जाता. एकलो गोंयकार 10:30 नासता खंय. कित्याक नासता तो चॅक कर. चॅक करा तुमी. येदो व्हडलो एअरपोर्ट, येदो व्हडले शो मारतात. 10 वरांचेर एअरपोर्ट बंद जाता. कितली लँडिंगां जाता रातची. कितली जाता रे लँडिंगां. चॅक करा मरे तुमी. आनी तूं दाबोलीं
कितले लेट चालू आसतालो मरे हा मागीर येदो व्हडले तुमी अजाप केलें सामकें स्वर्ग केलें म्हणजे आनीक एक सांगता पेडणेकारांक तुमकां. कानान घालें तुम्ही प्रश्न विचारलो तर लोकल कांय म्हणनात जालो लोकल उबे रावले ते जाप करपाक तांकां डिमोलिशन नोटीस काडली आनी ते आयले धांवून म्हाका सांगपाक आनी कोण GMR कंपनी पासून आयले खंय ते कन्फर्म करचें पडलें आनी ते डेप्टी कलेक्टर पासून मूव केले आनी डेप्टी कलेक्टर नोटीस काडली तांकां सो अशें करून धमकी दितात जाल्यार लोक भितलो आनी लोक येतात आनी आमकां मेळटात सांगपाक अशें आसा म्हणून आमकां शिकपाक पडटा न्ही बेश्टें कितें म्हणलें म्हणून सांगूं जायना पूण शिकून आमी डॉक्युमेंट्स आसून उलयतात आमी हे आतां रोवपाक जाय पळय ग्रीन बेल्ट 693 एकर्स साकोमी एरियांनी हे म्हळ्यार एक रान हे 693 एकर्स म्हळ्यार सादें न्ही इंटू 4000 स्क्वेअर मिटर्स म्हळ्यार चिंत तितली जमीन ताणी अफॉरेस्टेशनान करूंक जाय आशिल्ली आनी ती पसून लोकल स्पिसीज म्हळ्यार ती कितें जाय तें आतां तें आमकां एक हें येता तें मँजियम ऑस्ट्रेलियन मँजियम म्हणून तें फास्ट ग्रोईंग आहा आनी एक कोनोकार्पस म्हणून येता दुबाय ट्री म्हणून ती खंयी जाता पूण तातूंत तुका हें जाता कितें तें आजमा जावंक लागलें सो देर इज दे हॅव स्पेसिफायड दॅट इट शूड बी लोकल स्पिसीज आमी फॉरेस्टाक तूं फॉरेस्ट मिनिस्टराक क्वेश्चन कर मरे ताका क्वेश्चन घालना हांवें तो असेंब्लीनूय येना न्हू. आं ताका विचार ताजी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान वचून चॅक केला काय कितली जमनी कसली झाडां रोयल्या ती म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट गेल्लो पयर GMR कितें रोयल्या ती सांगा म्हणून विजय बाब एअरपोर्ट जावच्या आधी थंयसर फुल ग्रीनरी आसलेली आनी एअरपोर्ट जेन्ना करतना प्रॉपर प्लॅनिंग करूंक ना कित्याक थंयसर पयलीं ना डिफॉरेस्टेशन ते आमी म्हणना एअरपोर्ट करपाचें कशें तें सायन्स आमकां कळना कायदे कशें करप हें आमकां कळटा म्हणून आमी आमदार आनी आमी सायंटिस्ट न्ही हें पयलीं एअरपोर्ट ताणें कितेंय करूं आमकां एक कळटा की ताणें कंडिशन एक आशिल्लें कंडिशन नंबर 7 इन द EC ते म्हणटा की 693 म्हणल्यार 33% ऑफ 2100 हो ग्रीन बेल्ट म्हणटा तो आसूंक जाय आशिल्लो आज मुख्यमंत्र्यान असेंब्लीन आमकां सांगला ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस हो ग्रीन बेल्ट ना म्हणून सांगला सांगू ना की ग्रीन बेल्ट ना आनी आमी तांकां सांगतले आनी आमी ते फॉलो करतले आनी तुमी केन्ना सांगतले EC कंडिशन कितें आसता की एअरपोर्ट इनॉग्रेट जावचे पयलीं तें आसूंक जाय एटलीस्ट रोयल्लें आसूंक जाय ताणें रोवंकूच ना जाल्यार झाडां खंयची येतली जादू जावन येतली ती वयल्यान मोपाचे इतले पेंडिंग इश्यू आणि लोकल MLA काय लोकल MLA प्रॉब्लेम जाता की सगळ्यान व्हडलो म्हजो जनता दरबार पेडण्या जालो की सगळे लोकल आहा तितले BJP बरोबर गेले आनी सगळ्या लोकांक विकल्या तांणी लोकांचे तांकां पडूनच वचूंक ना अशें लोक म्हणटात आतां हांवें जर त्या दिसा नांव काडलें तांचें तो एकलो कोण म्हणटा तो रस्ताद म्हणटा तो कोण आयिल्लो तुजे म्हऱ्यान आनी कोण म्हणटा तो बेबदो खंय कोण कळ्ळें तुका न्ही हे आतां रस्ताद बेबदे आमचे म्हऱ्यान येतात आनी बरे लोक हांचे म्हऱ्यान वता आनी बरे लोक हांचे म्हऱ्यान वचून तांकां लँड लुजर सर्टिफिकेट मेळना तांचे पयशे तांकां मेळना आनी GMRाक लॉस जाता आमकां 1500 टॅक्सी जाल्यो 1200 टॅक्सी जाल्यो आमकां एक भाडें मेळटा एक आठवड्यान ही परिस्थिती आहा तांची आनी बरे लोक हांचे बरोबर आहा बेबदे आमचे बरोबर आहा आनी कोण ते रस्तात हां हो इश्यू आमी तकलेन दवरला आमी हो सगळ्या लेवलाचेर एस्केलेट करतले आनी तांचे प्रायम मिनिस्टर ऑफिस पसून ते मॉनिटर करता ते कितले तांचे पार्टीचेर पक्षपात करून उबी रावता ते तांणी पळोवपाचें आमचें काम आमी लोकां खातीर झगडोवपाचें I don't know. For you to find out, it's a very I don't know whether it's a normal activity or a paranormal activity. But it's for you to find out. Certainly, because from what I have understood, is that there is no Goan employee of GMR on the airport at 10:30 in the night. You please check. Not that no landing. See his words. No Goan there. No go. I'm talking about Goans. म्हाका ते भायल्यांचे पडूं ना. I'm saying that there is no Goan employee of GMR on the airport at 10:30 in the night. कितें आसता झाडां जर रोयलीं न्ही जाल्यार नेचर गिव्स यू प्रोटेक्शन रानांत वचून तुका भंय दिसना झाडां आहा म्हणून झाडांच ना जाल्यार कितें कितें दिसता आसतलें कोण तें पळया तुमी चॅक करा म्हणून तुका सांगला हांवें वेदर इट इज नॉर्मल ऑर पॅरानॉर्मल आमी आतां प्रायवेट जेट घेवन वचून पळोवपाचें तें बाबा आमच्यान जावचें ना तें तांकांच दवरना Yes, thank you.